स्वाति सग्रामे गच्छनो अम्सो सुडवणदार अम्सो जेजू क्रिस्त अम्चे खातीर सर्वस्व समर्पण दिल्लो अम्सो राय आज अम्चे मुखार हजर आसा तो जावन आसा अम्चे जिविताचे सर्वस्व आनी तस्सो जेजू क्रिस्त आमकां सर्वांक मेळोंक हांगासर आयला ताचे विणे आमचे जिवीत कितेंस न्हय ताचे विणे आमच्या जिवितांत संतोष लाभना समाधान आमकां लाभना शांती आमकां लाभना कित्याक तो जावन आसा नीज देव तो जेजू क्रिस्त आमचे खातीर ह्या उंडिया रुपार आमकां मेळोंक आमचे बरीस मनीस जावन हांगासर तो आयला आमचो तो मोग करता आमचो निजागी तो मोग करता त्या खातीर तो कुर्सार मेलो त्या खातीर ताणें रगत वरयलें त्या खातीर ताचें सर्वस्व ताणें समर्पण दिलें तर त्या देवा मुखार सरपडोन ताका आमी नमस्कार करया आमकां आमी ताका समर्पण दिवया आनी ताचे आशिर्वाद त्या घडी आमी घेवया हे देवा बाबा तू सर्गीच्या समर्पिता
घड़ीभर आमचे दोळे आमी हंगसर आसल्या ह्या जिजूचेर आमी गंसव्या। ह्या उंडिया रूपार जिजू हंगसर आसा, ह्या जिजूक आमी पळयव्या। ह्या जिजूचेर आमी दिस्त घालया, ताकाच आमी पळयव्या। जिजू भोव स्वादीक, जिजू भोव मोगाळ, जिजू मुझे सर्वस्व। त्या जिजूचे मुखामळ ह्या उंडिया रूपार आमी पळयव्या। जिजून सभारांक बरेंस केल्लें, कोण ताचे लागीं आयिल्लीं तांकां सर्वांक बरेपणस ताणें केल्लें। कोणाकच ताणें दुखोवंक ना, पिडा शिडा ताणें गूण केली। कसतल्यांक ताणें आदार दिलो, तांच्या कस्तांत तो आदार जालो, आनी सर्वांक देव जावन आसा मोग म्हणून ताणें आमकां सर्वांक कळीत केलें। निजागी आमचो देव जावन आसा मोग। आमी आयकता चरित्रेंत सभार जण ह्या संवसारांत आयिल्ले, जावंक बरो राय, जावंक बरो महान व्यक्ती, पूण कोणूच व्यक्ती दुसऱ्यां खातीर कुर्सार मुरोंक ना। पूण जेजू मात्र आमचे खातीर देव जाल्यार तो कुर्सार मरण पावलो। जर तर आमचो देव आमचे खातीर मरण पावता जाल्यार आमी ताचे खातीर कितें केलां? ताजो मोग ताजो मोग अनुभव करचे खातीर हांवें कितें केलां? ताचो हांवें निजागी मोग केला गे। हांवें हेरां ताणी ताका पळयलां गे। तर त्या जिजूक ह्या घडी पळयव्या, परत परत आमी पळयव्या। आमची दिस्त त्या जिजूचेर आमी कंसव्या।
तजो मोग अनुभव सोडूंक ह्या घडये प्रयत्न आमी करया. आनी आतां आमचे दोळे आमी दांपया. दोळे दांपून आमच्या जिवीताचेर एक नदर घालया. प्राचीत काळ आरंभ झाला आनी आतां आमी भगवंत हप्त्यांत आसा. ह्या प्राचीत काळार हांवें कितें केलां, म्हज्या जिजू खातीर हांवें कितें केलां, कितलो वेळ हांवें कळसिला म्हज्या जिजू खातीर, कितें हांवें केलां म्हज्या सोम्या खातीर, मागणें हांवें केलां गी, देवाचें उतर हांवें वाचलां गी, जिजूच्या कस्ता मरणा विशयांत नियाळ हांवें केलां गी, खुर्सा वाटेन हांव भागीदार जालां गी. ह्या सद्याच्या बरेंच कामाक वेचें, हिणें तेणें वेचें, प्राचीत काळा विशयान म्हाका चिंता पुना, अशें जिवीत हांव जियेलां गी. खंडीत जावन हांवें अशें करूंक नजो. जर तर हांव अशें करता जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या जिवितांत देवाचो अनुभव म्हाका मेळना. हांव हर एक दीस आशेतां म्हज्या जिवितांत शांती म्हाका जाय, समाधान म्हाका जाय, देवाचें बेसांव म्हाका जाय, पूण हांव जावन त्या देवा लागीं वसना, हांव जावन देवाचो अनुभव जोडूंक मुखार सरना जाल्यार देवाचें बेसांव म्हाका कशें मेळचें. तर आज आमी निश्चेव करया ह्या भगवंत हप्त्यांत. आनी थोडेच दीस उरल्यात, जिजूच्या कस्ता मरणा विशयान नियाळ करूंक निश्चेव आमी करया, निर्धार आमी करया. आसतावन चड आनी चड वेळ हांव जिजू खातीर खुर्सूंक मुखार सरता, जिजूचो अनुभव जोडूंक खुर्सायल्या जिजूचो अनुभव जोडूंक हांव प्रयत्न करता म्हणून निर्धार आमी करया. स्वादीक जिजूचो अनुभव हांवें जोडूं जाय तर त्या खुर्सा वाटेंत ताचे संगता हांवें खुर्सा पंदा पडोवंक जाय, ताचे संगता हांवें उठोवंक जाय, ताचे संगता हांवें सोलोवंक जाय, ताचे संगता ताजो कस्ताचो अनुभव हांवें जोडूंक जाय. तो व्हळ माग मात्र म्हाका सोडवण लाबता, तो व्हळ मात्र म्हाका पुनर्जिवन पूण लाबता. हांवें मरोंक जाय, हांवें कसतोंक जाय, हांवें रगत व्हरोंक जाय, तो व्हळ मात्र म्हाका म्हज्या जिवितांत पुनर्जिवन पूण लाबता. त्या खातीर म्हज्या जिवितांत कस्त आसल्या रे, दूख आसल्या रे, हांवें बऱ्या तरान तें सोसूंक जाय, सोसनिकायेन हांवें सोसूंक जाय. कित्याक म्हजो जेजू म्हज्या खातीर मरण पावला. कशें हांवें कस सोसूंक जाय, कशें हांवें दूख सोसूंक जाय, ताणें म्हाका दाखोवन दिलां. तर म्हज्या जिवितांत कस्त आसा जाल्यार दुसऱ्यांनी म्हाका दुखयलां जाल्यार कित्याक हांवें रडचें, कित्याक हांवें दुखां गळोवची. कस्त हर एकल्यांक लाबतात, कस्ता विणें संतोश ना, कस्ता विणें जिवीत ना, दुखां विणें जिवीत ना, आनी खुर्सा विणें आमकां पुनर्जिवन पूण ना, हें आमी वळखूंक जाय. तर आमच्या जिवितांत कस्त आसल्यार आज ह्या घडी त्या देवाक अर्घ्यां दिवया. कित्याक कस्ता वेळार मात्र आमी साबार जाणां देवा लागीं येता, त्या देवाक नमस्कार करता. जर तर आमच्या जिवितांत कस्त ना जाल्यार खंडीत जावन आमी देवाचो उडास काडता गे म्हळें एक सवाल. कस्त, दूख आनी उणेपण ह्या सर्व जें कितें आसा हाचे वरवीं मात्र आमचें जिवन बऱ्या तरान मुंदरोवंक आमकां जाता. काळोख आसल्या वरवीं मात्र उजवाडाचो म्हत्व आमकां लाबता. तशेंच सुर्य हाचो म्हत्व आमकां काळोखा मात काळोखा वरवीं मात्र कळीत जाता. कस्ता वरवीं मात्र संतोश कितें म्हणून आमकां कळीत जाता, आनी संतोशा वरवीं दूख कितें म्हणून आमकां कळीत जाता. तर आमच्या जिवितांत कस्त आसल्यार पिडा आसल्यार उणेपण आसल्यार ह्या घडी त्या सर्व उणेपणा खातीर आमी देवाक अर्घ्यां दिवया. हें बूक कस्तांचें जाल्यार त्या देवाक आमी अर्घ्यां दिवया.
कित्याक आमचो देव कसतल्लो देव जावन आसा, आमचो देव रगत वरयल्लो देव जावन आसा. जे कितें जेजून म्हाका केलां, म्हजे खातीर ताणें सर्व समर्पण दिलां, त्या खातीर आमी ताका अर्घां दिवया आनी सांगता गव्या अर्घां गीत. आनी अर्घां गीत गायता आसतना आमच्या मतीन दीस जें कितें देवान म्हाका बरेंपण केलां ताजो उगडास दवरया आनी त्या देवाक आमी अर्घां दिवया. आता मी उभारया आमचो उजवा हात मी उभारया म्हाका जाय तुजे विणे हांव कितेंच न्हय जिजू तूं जावन आसा म्हजें सर्वस्व जिजू तूं म्हाका जाय म्हजें उणेपण पयस करच्या खातीर जिजू तूं म्हाका जाय म्हज्या कश्टांत म्हाका आदार दिवचे खातीर जिजू तूं म्हाका जाय म्हजें पिडा शिडा पयस करचे खातीर जिजू तुका अर्घा म्हज्या जिवितांत जें कितें तुवें म्हाका केलां तुका अर्घा तुका स्तुती जिजू तूं म्हाका जाय तुजें विणें हांव कितेंच न्हय जिजू तूं म्हाका जाय म्हज्या कश्टांत म्हज्या दुखांत म्हाका राखून व्हरच्या खातीर म्हाका संगात दिवच्या खातीर जिजू तूं म्हजें सर्व जावन आसा जिजू तूं जावन आसा म्हजो इश्ट वय जिजू तूं जावन आसा म्हजे मोग म्हजो इश्ट तूं जावन आसा जिजू संवसारांत हांव आशेतां सबार संते पूण तुजे विणें कितेंच संतोश दिवंक सकना अर्घां तुका सुमें जिजू कित्याक तूं म्हजे सांगात आसाय हांव बरो आसता हांव संतोसता आनी आज हांव आशेतां जिजू क्रिस्ता तुजें सांगात पूण म्हजें भोंवण जावन आसा सर्वस्व प्रदेवा जिजू तूं जावन आसा म्हजें सर्वस्व हांव वळखून घेता जिजू हांव वळखून घेता जिजू जिजू तूं जावन आसा म्हजें सर्वस्व म्हजे खातीर तूं मरण पावला होगलाप तुका सुमया जिजू स्तुती तुका सुमया जिजू Hallelujah.
आम्ही सर्व धीमे घालूया. डोळे धापून आमच्या कुटुंबांत जर तर पिडेस्त आसात तांचो आम्ही उगडास काडया. आनी जर तर थोडे जण परगांवांत आसात आमच्या खातीर वावर करनासात तांचे पासून आम्ही मागया. आमच्या भुरग्यांचो उगडास काडया जावंक पुरो ती बऱ्या तरान शिकनात या आम्ही सांगलें ती आयकनात तांचो आम्ही उगडास काडया. तशेंच आमच्या मोगाच्या व्यक्तीचो आम्ही उगडास काडया. आमच्या पतीचो पत्नीचो या घरा जो कोण आमची जतन घेतात तांचो आम्ही उगडास काडया. जो कोण आमच्या खातीर मागतात तांचो आम्ही उगडास काडया. सर्व ह्या जागांचो सिस्टरांचो जो कोण देवाचे उतर परगडतात लायक व्यक्ती तशेंच ब्रदर्स जो कोण तांचे जिवीत देवा खातीर समर्पण दितात तांचो आम्ही उगडास काडया. जो कोणाक देवाचो मोग मेळ्ळो ना या जो कोण आश्रमांत आसात तांचीच म्हणली कोणूच नाच तांचो आम्ही उगडास काडया. तांचे पासून ह्या घडी मागया. ह्या सक्रमंत आसलो जेजू क्रिस्त तांचेर बेसांव घालून दी तांकां सर्वांक आशिर्वादीत करून दी म्हणून आम्ही मागया. आनी सक्रमंताचें गीत आमी गव्या. सक्रमेंता साष्टांग नमन करूया पूर्वेल्याच्या रूपा बदला नव्यो इतिहादाया सर्वोर्वेच्या अस्कद्विश्व्या पावर्ताचे बोधिव्या जशे बापा तशे स्पूर्ता बोला सानी स्तुती जा पदवी मै मासना सासना एका स्थायान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी वाटा. प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कस्तांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडण्याचो फळ सदांस आमचे थंय आमी बगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दहीन फावो कर. जो जियेताय आनी रस करताय सस्नाच्या सस्ना आमेन. रूपांतर करून फुडी ख्रिस्ताच्या भक्ती मुर्बे आयल्या आमी जेवणा सोम्याच्या सोम्याचे सुदये खोट्या वादान मोगाच्या सोम्याचे जेवण अर्का विनार कारण ओ
बापाचनी पुताचनी पवित्रत्मचे नवी आमेन आमच्या सुम्या जीजू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्मचे एक वोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मगच्या भावना आणि बहिणीनो आम्ही सर्व जणा एक कुटुंब जाऊन हंगासर संगता जमल्या कित्याक सा अंतोनी मुखांत्र देवाचे बेसांव जोडच्या खातीर सांतोनीन ताच्या जिवितांत सभारांक देवाची वळख करून दिल्ली ताच्या मुखांत्र देवाचो मोग हेरांक ताणें वांटुल्लो आनी त्या वर्त्या संता मुखांत्र ताच्या मजती मुखांत्र आज आमी मागया सरस्वर देव आमच्या कुटुंबांती बरेंपण आमकां करूं दी आमचे ते आसले उणेपण आमचे ते आसले कस्त तो देव पयस करूं दी आमकां सर्वांक आशीर्वादांनी भरून दी म्हणून आज आमी प्रत्येक तरान मागया देवा मुखार आमी पातकी म्हण ओळखून घेवया आनी सांगता म्हणया हांव पातकी सर्पदितार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तो ना उसारून वायट आदरून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध ह्या पोसून सदांस हांव गुवार मरयेक सगळ्या अतिवितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविता पाव प्रार्थया सर्वेश्वरा सस्नाच्या देवा तुवें पादवाच्या भगिवंतनीक करया बवर्तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरज्या कांतान आसतल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करून आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो कर देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एक पडां जियेता आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसप द्वीपानो म्हजे आयकून घेया पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया हांव जल्मच्या आदी सर्वेश्वरान म्हाका आपयलो म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो ताणें म्हजें तोंड दारीचे तलवारी सारकें केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो ताणें म्हाका पासलेल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यान म्हाका लिपोवन दवरलो ताणें म्हाका म्हळें इज्रायला तूं म्हजो सेवा कर तुजे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो पूण हांवें म्हळें हांव निरफळी वावुरलो हांवें म्हजी सकत बश्टीस आनी व्यर्थ करचिली तरी म्हजो न्याय सुरेस्परा कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातांत म्हजें इनाम पोवन आतां सर्वेस्पर उलयला जाकोबाक ताचे सीम परतून हाडूंक इज्रायल परजेक ताचे पसत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हजे आवयच्या कुशवांत आकारलो सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देव सता म्हजें बळ ताणें म्हळें फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्धार करूं आनी इज्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक फाटी हाडूं तुवें म्हजो सेवाक जाल्यार पावना म्हजी सडवन पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो देवाचे उतर हें देवाचे उपकार म्हजे तोंड तुजी सोडवण परगटले
सोम्या मुझे तो तुझी सर्वो करतले सोम्या सर्वेश्वरा तुझो हमें आश्रो घेतला माका के दीस पोटवण पडो दीनाका तू न्याय नीति सोमून सुबेदार देखोन माका सोडोन बचाव कर मुझा उल्या खान देऊन मुझे तारण कर मुझे तो तुझी सोडवोन कर करतले जातू सर्वेश्वरा मुझे खड़ाप मुझे भद्रते सो आश्रो जातू मुझे जीवाटाऊ छे कोटे कित्या तू एकलोस मुझे खड़ाप आनी मुझे कोटे नहीं वे देवा मुझा नष्टांच्या हातांतलो माका निवा मुझे तो तुझी सोडवोन कर करतले सोम्या मुझे तो तुझी सोडवोन कर करतले सोम्या वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया नमन तुका आमच्या राया तू खाल जलोय बापाक बळे शेळये बरी तुका वेलो कुर्सार जोडच्याक वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं जुआ फर्मणे जिजू क्रिस्ताचे शुभ वर्ता महिमा तुका इतले सांगून जिजून आपणा भितर कळवळून म्हळे सतस हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरलोस एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो कोणा विशयान जिजून अशें म्हळें म्हूण कळनासतना शिस एकामेकां पळोवंक लागले ताच्या शिसामांतलो एकलो जिजूक चड मोगासो ताचे बगलेक तेंकोन बसलोलो कोणा विशांत तो अशें उलयलो म्हूण विसार म्हूण सिमाम पेद्रून ताका हात भाशेन म्हळें देखून त्या शिसान आपली तकली जिजूच्या हृदया कुशीन बागोवन सोमया तो कोण म्हूण विसारलें जाका हांव उंड्यासो कुडको बुडोवन दिता तस्स तो म्हणून जिजून एक उंड्यासो कुडको बुडयलो आनी सिमाव इस्कोरियेताच्या पुता जुदासाक दिलो तो उंड्याच्या कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो तो जिजून ताका म्हळें तूं करूंक वेताय ते बेगीनच तूं कर ताणें कित्या पासून अशें म्हळें म्हूण जेवणाक बसलेल्या कोणाकच समजलें ना दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसतलें देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जिजून ताका सांगलें जाय जय म्हूण थोड्यांनी चिंतलें पूण उंड्यासो कुडको घेतस तो तुर्तान भायर सरन गेलो तवळ रात जाल्ली जुदास भायर सरन गेले उपरांत जिजून म्हळें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सुवें देवाकी महिमा लाभली देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवस्व मनशा पुताची महिमा परगट करतलो
वेगीन सपरगड करतलो मोगाच्या भुरग्यांनो आनी थोडोसो वेळ हांव तुमचे संगात आसा उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात पूण हांवें सुदेवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगतां हांव वेच्या कडेन तुमच्यान येवंक जायना सिमाओ पेद्रोन ताचे लागीं विचारलें सोमिया तूं खंय वेताय जिजून जाप दिली हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाट धरून येवंक जायना तरी उपरांत तूं येतलोय पेद्रोन ताका विचारलें कित्याक सोमिया आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना तुजे पासत जीव दिवंक हांव तयार आसा जिजून ताका जाप दिली म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसाय म्हूण सतस हांव तुमकां सांगतां खोंब्यान साद घालचे आदी तीन फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय देवाचे उतर है माकणी तुका क्रिस्ता हांव सकाळी उठलो आनी ह्या संवसाराचेर नदर हांवें घाली कितें पळोवन जे ह्या संवसारार झगडें रगत वळचें एकामेका विशांत हर एकले व्यक्ती उलयतात हांगासर शांती ना हांगासर समाधान ना बरेपण ना हांवें चिंता पाटयलें हांकां सर्वांक हांवें बरेपण करूंक जाय हांचे ते हांवें बदलून हाडूंक जाय त्या खातीर हांव गेलो आनी सांगलें तांकां म्हज्या भावा तूं कितें करनासाय तें सारकें न्ही भाव भयणीनो तुमचें जिवीत तुमी बदलया बऱ्यान तुमी जियेया शांती समाधान हाडूंक प्रयत्न करा मान गौरव तुमी दिया पूण कोणूसू म्हाका आयकोचे व्यक्ती थंयसर मेळोंक नात हांवें चिंतलें म्हज्यान हो संवसार बदलूंक जायना म्हजो राष्ट्रपणी हांव बदलिता म्हूण मुखार सरलो आनी हेणें तेणें गेलो म्हळें हांवें बाबा भयणी तुमी झगडतात तुमी रगत वरयतात हें सारकें न्ही तुमी मान गौरव दिवंक जाय ही तुजी भयण हो तुजो भाव त्या खातीर तुमी झगडें करिनाकात तो वळताणी म्हळें तूं पिसो तुका कितें कळीत आसा म्हज्या विशयांत या आमच्या विशयांत तूं थंय धांवन आयलाय आनी हांगा येवन म्हज्या लागीं म्हणटाय जे कितें तुका करूंक जाय तूंच कर म्हाका सांगनाका म्हाका बेजार जालें हांवें चिंतलें म्हज्यान राष्ट्र बदलूंक जायना म्हजो देश पूण हांव बदलिता म्हूण मुखार सरलो आनी देशांत हांव भोंवलो हेणें तेणें गेलो आनी सांगलें आळे बाबा आळे भयणी बरें तूं जिये धर्मा मदें झगड नाका हें सारकें न्ही तुका मरोंक आसा एक दीस तुका मरोंक आसा ह्या संवसारांत सस्नाच्या सस्नाक तुका जिवंक जायना त्या खातीर कित्याक तूं झगडताय शांती समाधान तुजें थंय आसूंक जाय पूण भयण रागार जाली भयण म्हणाली तूं निजा के पिसो तूं म्हाका मात्र कित्याक सांगताय ताका सांग तो आसा ताका सांग म्हज्या लागीं सांगनाका झगडचे ताणें ताका सांग म्हाका बेजार जालें आनी हांवें चिंतलें राष्ट्र जायना संवसार जायना हांव म्हजें कुटुंबणी बदलिता मुखार आयलो आनी म्हज्या कुटुंबाच्या मुगाच्या व्यक्तींक सांगलें आळे म्हज्या पोतिणी म्हजे थंय उणेंपण आसा जावंक पुरो पूण समजून तूं घे झगडें करिनाका रागार तूं जायनाका म्हज्या भुरग्यांनो एकामेका थंय मोग तुमी दाखया मोगान तुमी जियेया राग करिनाकात पूण कोणूच तुमी अशें जियेल्यार बऱ्या तरान जिवंक शकनात आनी अखेर एक कितें हांवें सांगल्यार ती आयकूंक तयार नातली अखेरीक हांवें चिंतलें जें कितें हांव करनासा तें सारकें न्हय हांवें बदलूंक तयार हांव तयार जाल्लो दुसऱ्यांक हांवें बदली जाय आसलें म्हाकाच हें उगडापूण आयलें म्हाका अखेरीक पूण तो व्हडलो वेळ जाल्लो हांव म्हातार जाल्लो आनी मरणाच्या तणीर आशिल्लो तुमी चिंतूंक पुरो हांव कितें आज भोवचित्रतान उलयतां कोणा विशयान हांव उलयतां म्हज्या विशयान उलयतां गे तुमच्या विशयान उलयतां गे संवसारा विशयान उलयतां गे कोणा विशयान हांव उलयतां इदोळ म्हणसर हांवें सांगली एक कथा जावन आसा साबार वर्सां आदी हांवें वाचली बदलावणे विशयांत एकलो बरो येणार बदलावणे विशयांत बरो अशें म्हणटा बदलावण जाय जय आमचे थंय म्हज्या थंय पूण आमी आशेवचे बदलावण हेरां थंय
त्या खातीर ह्या संवसारांत ह्या राष्ट्रांतय आमच्या कुटुंबांतय बदलावण ना. जर तर हांगासर तुमी बसून आसात आनी तुमच्या लागीं हांव एक सवाल घालता, कोणाक तुमचे थंय बदलावण जाय जाय, खंडी जावन तुमी हात वयर घालतात, तुमी सांगतात वही बदलावण जाय जाय आमच्या राष्ट्रांत, आमच्या आमचे गव्हर्मेंट समाना तांचे थंय बदलावण जाय जाय, आमच्या अधिकाऱ्यां थंय बदलावण जाय जाय, आमच्या विघारांतय बदलावण जाय जाय, म्हज्या पती थंय बदलावण येय जाय, म्हज्या भुरग्यां थंय बदलावण येय जाय, पूण म्हज्या थंय बदलावण येय जाय गी म्हळ्यार एक सवाल आज आमी विचारूंक जाय. जर तर हरियेकल्यान थंय बदलावण तुमकां जाय जाय तर पयल्यान पयलें म्हज्या थंय बदलावण जाय जाय. आयच्या वाचपांत सुवार्थेन आमी आयकलें एका व्यक्ती विशयांत, जुदासा विशयांत. हांव चिंता सबार बुटी हें वासा तुमी आयकलां, जुदासान जिजूक पराधीन केलें. जुदास कोण जावन आसलो? जुदास एक व्यक्ती जिजूचो पटलावदार. 3 वर्सां ताणें जिजूचो पटलाव केल्लो. जिजू सांगता तो जियेलो, जिजू सांगता तो जेवलो, जे कितें जिजून केल्लें सर्व ताणें देखलें आपणाच्या दोळ्यानच. आमी कितेंच जिजून केलें आमच्या दोळ्यान देखोंक, पूण ताका थंयसर एक अवकाश आसलो. जिजून जे कितें केल्लें तें सर्व पळेवचें एक अवकाश ताका लाभल्लो. जिजून सबार आजाबां केल्लीं ह्या संवसारा विशयांत, प्रत्येक तरान सर्गी राजा विशयांत शिकोवण ताणें दिल्ली. जिजू जावन आसा बरो गोवळी. ह्या संवसाराचो वर्तो शिकोवणदार तो जावन आसलो. ताच्या की वर्तो शिकोवणदार ह्या संवसारांत कोणूच ना. आनी त्या शिकोवणदारा काल शिकोवण घेतिल्लो व्यक्ती जावन आसा जुदास. म्हणजे सर्व ताणें आयकल्लें, सर्गी राजा विशयान ताका शिकोवण लाभली, कितें करूंक जाय ताका कळीत आसलें, पूण तो कितें करता? ताकाच विक्रीत करता, ताकाच पराधीन करता, आनी ताका खुर्सार दिवेशी मारूंक तो एक व्यक्ती जावंक पावता. म्हणजे आमी शिकोवण बऱ्या तरेन आयकता जावंक पुरो, या तुमी सांगता जावंक पुरो थोड्या पदरापांक, फादर आयचो शर्मा बोस बीत अर्थ बरीत जावन आसलो, म्हाका आयकून भोव खुशी जाली. या तुमी नव्या नाग वेतात जावंक पुरो, या बऱ्या पवित्र थळाक तुमी येतात जावंक पुरो, परत परत देवाचे उतार तुमी आयकतात जावंक पुरो, पूण कितली बरी शिकोवण आसल्यार जर तर म्हज्या काळजांत बदलावण येना जाल्यार, जशें जुदासाच्या काळजांत बदलावण येवना, जशें त्या शिकवणे वरवीं ताका कितेंच बरें पण ताका थंयसर लाभ दिवंक ना. जर तर म्हज्या जिवितांत हांव शिकोवण आयकून आयकून देवाचें उतर आयकून आयकून म्हज्या जिवितांत बदलावण हाडूंक हांव मुखार सरना जाल्यार कितलीं मिसां ह्या देवाची सुवार्ता आमी थंयसर आयकलां जाल्यार बदलावण येना. भोव गरजेची जावन आसा बदलावण म्हज्या जिवितांत. तशेंच आमी आयकलां आयच्या सुवार्थेंत पेत्रू विशांत. पेत्रू की जिजून विंसलें देवाची सुवार्था परगट करच्या खातीर, आनी कितें करता तो पेत्रू? जिजून सांगलें बरी 3 पुडी तो ताका नाकारता, तें सद जावन आसा, पूण उपरांत कितें जालें? ताचें उणें पूण तो वळखून घेता आनी ताच्या जिवितांत बदलावण तो हाडटा. असलें जिवीत आमी आज करूंक जाय. प्राचीत काळ पवित्र साबीन आमकां दिला, 40 दीस आमकां दिला कित्या खातीर? आमच्या जिवितांत पेत्रू बरी बदलावण हाडच्या खातीर. आमी सर जाणां पेत्रू बरींच नाकारता त्या जिजूक सपार फुटी केदार. आमी हेरांक दुखयता, कस दिता, तांचे विशयान वायट उलयता, खबरें करता, कितें करता, जिजूक आमी नाकारता, जिजूक आमी पयस करता, ताका आमी कुरसायता, परत परत आमी कुरसता, केदार आमच्या भावाक आमी दुखयता, तोळ आमी त्या जिजूक कुरसायता, हें सत. पूण आमी वळखून घेवंक जाय, जशें पेत्रून वळखून गेलें आनी परत त्या देवाची सुवार्था परगट करूंक आपणें जें जिवीतच त्या जिजू खातीर समर्पूंक तो मुखार सरलो, त्याच प्रमाणे हांवें करूंक जाय. ह्या प्राचीत काळार वर्तो निर्धार हो जावंक जाय, म्हज्या जिवितांत बदलावण येवंक जाय, दुसऱ्यांच्या जिवितांत न्ही म्हज्या जिवितांत हांवें बदलूंक जाय, बदलावण म्हजें तें आसूंक जाय. जर तर म्हजें तें बदलावण आसा जाल्यार म्हजें कुटुंब
जो कोण म्हणजे संगत आसात मुझे जीवित पळ्यो न बरी जीवित जियेतात। आज आम्ही हंगसर आयिल्ल्या सांतोनी मुखांतर देवाचे बेसांव जोडूंक। सांतोनी एक आदर्श व्यक्ती जावन आसा। जर तर आज प्रसिद्ध व्यक्ती भगवंत व्यक्ती कोणाचे नाव आम्ही काढतो जाल्यार सांतोनीचे जावन आसा। आमकां सर्वांक मोग असो व्यक्ती तो जावन आसा। ताचे आदर्श आम्ही घेता म्हणजे तो बरो जिवीत जियेलो। आनी जर तर ताचे आदर्श आमी घेता जाल्यार ताचे बरींच जिवीत आमी जियोंक आसा। आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकले इजाया प्रवादी विशांत। इजाया प्रवादी बो सुबितरान म्हणटा हांव जल्मोच्या आदी सरस्परान म्हाका आपयलो म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत तावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो। म्हणजे इजाया प्रवादी म्हणटा देवान म्हाका विंचून काडला केदाळा हांव जल्मोच्या आदींच म्हाका विंचून काडलो। म्हणजे आमा सर्वांक देवान विंचून काडला केदाळा। आमी जल्मोच्या आदींच कित्या खातीर एकामेकाची सेवा करच्या खातीर एकामेकाचो मोग करच्या खातीर आनी आमचे मुखांतर आमचो मोग तशेंच देवाचो मोग हेरांक दिवच्या खातीर। तर आज आमी एक वर्तो निर्धार करया आमच्या जिवितांत बदलावन हाडया येजूचो मोग आमी अनुभव करया आनी अशें हो आमचो मोग आनी देवाचो मोग हर एकल्यान तें वांटून हो संवसार आमी सोबीत करया। आनी आज मागया सांतोनमिकांत्र सर्वेश्वर देव आमकां सर्वांक आशिर्वादीत करूं दी आनी आमच्या जिवितांत शांती समाधान तो देव आसा करूं दी। आमेन। आमचे करता श्रीकार तू कर म्हण परता बेसांव तुझे मागता सर्वे आमचो रस्तार सस्तेसो म्हज्या भाव भयणीन म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव आपाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात दयाळ बापा तुझ्या कुटुंबाच्या बलिदानाचेर तुजी काकूळ तुजी दिस्त घाल। खस वचून आमचे खातीर मेल्ल्या जिजू कडे गुटा रोपान आमी आतां एकवटता हो एकवट दिसान दीस वाडोवन आमच्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसा संपूर्ण जावं म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वे स्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उभारुया सर्वे स्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्व स्प्रा पवित्र बापा सर्व पदवेत्राने सस्नाच्या हा देवा सर्व कळ्याने सर्वांत जेजो क्रिस्त आमच्या सम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फाव हो काय दोन तेसो आणि आमच्या हा फायद्यासो ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आणि वैभव पुनर्जीवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागी पावले सैतनाच्या गर्वांचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचे तारण ताणें केलें ह्या वर्ती घडीत सोडवणेची आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी देखून जेजू वरवीं देवदुतांचो दळबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाखणता सरकार तांचे वांकणेन आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता सर्वे स्पोराचे नामी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय
बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून निंदेनी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जिजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन क स्मरण संघेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तो कादीन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासो तो समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल सांगितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी करराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशे पासोत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बावळता सगळ परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवंत जाला जेजू नव्यानो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगदास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडणीची काल तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिजे कुडून रगस्यवंत समेस्तांक पवित्रात्मेर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांस आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जागी वर्गां बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां तुजे इस्ता खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखां मळ फळ्यांक फवो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरये देवाचे मे सांगाती भगवं तुजे ते जपती भगवं धर्मदत्तांनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फवो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पदवे दार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आम्ही संगता मिळून सुमेन शिकले ते प्रार्थना आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जाव तुजी कशी सरगाट जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडतो त्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां पदकां बुकोस आनी आमकां ताळी बुडोवन दिव नाका पूण वायटांतलें सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्त जेणे बरोवचे नत्र केल्या आमकां तुज्या उदार कांकूळ दिन सर पातकांतले सुदय आनी सर आकांतांतली वाटय सुम्या जिजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुज्या कशें वरमणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रसवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां घाल तुमचे सुवय आसूं माया म्हाका सगळ तूं जावन एकामेकाक शांती दिया देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराची पाप करता ती
ह्या शिलेच्या जेवणाक आपण मेळिल्ले आम्ही सर्व सुभागी जेजू जेजू तो कई ताय ये तो दी तो तुझी ससाय जेजू जेजू तो कई ताय ये तो दी तो तुझी ससाय मोजा साहिबा देव तो मोजो आत्मो मोजो निरंतरी राता सुकटीचा बेटा परी जीवो राकोन आसा गान देचक सुम्या तुझी सकत महिमा प्रार्थुया कणवळ्या बापा आमच्या आत्मेक उदार पोषणाक तू आमकां जेजूचें मांस आनी रगत दिताय ह्या सोडणेचें देणें गिवन आमी आतां दोशी जाल्यां ताचे वरवीं सरकार तुज्या सस्नेक जिवितान आमकां वांटो दी म्हूण मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवीदार देव बाप आणि भूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो वसुनियात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमका धाडता देवाचे वडुका पावता की ते सांगल्या दाखोवन दिता
मना देख संत अंतोनी तो पल गण देव कृपेचे ए भगवंतपणाच्या परझळीक न खेत्रा देवपुताक तुझ्या हातांत घेवचे स्वादीक बाग तुका फवो जाले तुझ्या पदवेदार आदारांचेर बरवसोन आमच्या गरजांत तूं आदार मागोवंक आमी आयल्या देवाचे आशिर्वाद आमकां पाटय म्हूण तुजे लागीं मागता हे भो भगवंत संत अंतोनी भो सद्याने मैपासी भक्ता उत्तम शिकणी जिनी वरवीं आनी देवा थंय तुका आसल्या वट्या मोगा वरवीं ह्या संवसारांत आसतना तुका आजपाची बद्दी फावो जाली तुज्या देवान तुका दिली पदवी इसलो तुजदांस तयार आसलो निरादारांचे मागणे तुवें कितें संस्कार करूंक नाय पिरेस्तांक तुवें भलायकी जोडून दिलाय दर्यो तण केलाय आपल्या गरजांत तुका उलो मारिल्ल्या कोणाकच तुजी ससाय आनी बुजवण विनकार करूंक नाय देखून तुजे बळव शेकायचे पात्यो म्हज्यो गरजो तुका भेटयता धव्या क्लासींत आसच्या भुरग्यांक बरे अंक जोडचे पासत प्रिसिल्ला रॉड्रिगसाच्या बऱ्या भलायके पासत डेनियल रॉड्रिगसान आवय बापायक काल जावचे पासत एका भुरग्याक बरें कर्ण शिकोवंक बरी मत मेळोवंक परगांवांत आसल्यांक बरी भलायकी मेळचे पासत कुटुंबाच्या सर्वसनाच्या बऱ्या भलायके पासत कुटुंबांत एकवट सटचे पासत पवित्रत्म्याच्या फळांनी आनी देण्यांनी भरचे पासत आत्मीक कायदे पाळोवंक कृपा मेळचे पासत मतीक समाधान मेळचे पासत कामाच्या सोदनेर आसच्यांक बरें काम फावो जावचे पासत सैरीक सोदून आसच्यांक बरी सैरीक मेळचे पासत पिडे शिडेन कसतल्या पासत 15 वर्सांनी कोट्टींत सोलनाशे जाग्याची केस वेगीन इत्यार्थ जावचे पासत पीटर वॉस हाचें कुवेट सेटलमेंट वेगीन जावचे पासत तशेंच जर तर खासगी गरजो आमचे ते आसात थंयसर सांतोनी मुखांत आमी देवाक समर्पण दिवया सांतोनी सांतोनी देव जणवायच्या मंदिरा सांतोनी देव पुताक तुझ्या हातांनी घेवचे बाग मेळिल्ल्या सांतोनी अंतोनी संपूर्ण कायच्या देखी सांतोनी निराप्रदेचे बचवे सांतोनी दुखेस्ताचे बुजवणे सांतोनी पिडेस्ताच्या वैसा सांतोनी भगिनपणाच्या परझळीक नखेत्रा सांतोनी निष्कळपणाच्या फुला सांतोनी आजेपणी आणि आसारेनी नावाडिल्ल्या सांतोनी तुका उलो मारतल्यांक पावतल्या सांतोनी देवाचो शब्द परगड करतल्या सांतोनी आमच्या सर्व गरजांनी पावतल्या सांतोनी आम पासत विनाती कर प्रार्थया हे भो काकुळदारा जिजू तुझ्या भगवंत भक्ताक सांतोनी कळनातल्या आजेपणी विचित्र तरान तुवें नांव वाडलाय पातिनीन आमी मागता तें सर्व ताच्या मागण्याने पुन्या वरवीं आमकां मेळटलें म्हूण तिरवंक आमकां कृपा दी सो जियेताय निराज करताय देवा आपणी पवित्रात्म्या सांगता ससनाच्या ससनाक आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो स्वामी जिजू क्रिस्त तुमचे सोवे आसो तुमकां रोखो तुमचे भितर असो तुमकां सांबाळू तुमचे मुखल्यान असो तुमकां वाट दाखो तुमच्या फाटल्यान असो तुमची जतन करूं तुमचे वैर असो तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रात्म्या सांगात जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससना सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू आचा पाचा सांतांतोनी
परतो तू आत्मिक देण्यानी मागता आम्ही काल ते पोणी मागुनी देवी समजोणी आजा पाचा सांतांतोनी परतो तू आत्मिक देण्यानी कालते पोणी मागोनी देवी समजोणी बनलोय तू ख्रिस्ताच्या मोगा वाटलोय तू वोडक्या त्यागा जीवे तुझ्या देवाचे उदा चालोय तू शांतीचे हाते देवी समजोणी सांडल्यो वस्तू दाखयता मी देवी शेता आजा पाचा सांतांतोनी वर्तो तो आत्मिक देण्यानी मागतावा मी कालते पोणी मागून दी देवी समजोणी मोगाय पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद दी आमका भगत को सच्चे कुरुए स्वरम काम अच्छे दवा अच्छे अच्छे स्पनंतले बापाचे पुत्राचे पवित्र रत्ने चे नावी आमें